Today we pay respect to late Francisco Montcruz, हो जो स्पोर्ट्स मिनिस्टर आशिल्लो आनी एक आमदारूय आशिल्लो आनी एक विजनरी, एक बरो बिझनसमॅन आनी हांव ताका भुरगेपणान चोयतालो, जायते पुसा आमच्या घराशी येतालो, बट ही हॅड अ विजन फॉर गोवा. द वे ही जो पंडित नेहरू स्टेडियम जो फातोर्डा हो स्टेडियम करपाक विदीन 6 months such a short span, and the quality that was maintained and was built then today also is still so strong. So today Goa has lost a great son of the soil who had a vision with how during a short stint we had various resourceful Sarkomunis, and he showed the way. त्या वेळार जायते असेंब्लीन जायतो उलयतालो, एक बरें तेगेलें एक चिंतप आशिल्लें. सो गोवा हॅज लॉस्ट अ ग्रेट सोल टुडे. आय पे रिच रिस्पेक्ट टू हिम आनीक तेज्या आत्म्याक शांती मेळची म्हूण आमी देवा लागीं मागता. सी आय बिलीव दॅट वॉट द बिगस्ट ताका जरी तर आमी बरो टू रिस्पेक्ट हिम एंड हीज फॅमिली, वी वूड गिव इज बाय possibly naming a stand or naming the stadium, naming a stand there in Fatorda Stadium after Montcruz Bab. And definitely we will move in the assembly as well, and I'm hopeful that this will be done, because to taka ek dadoshpon ashilla, and he was a very dynamic MLA and he proved his words when he was elected straight away. जेन्ना तो स्पोर्ट्स मिनिस्टर आशिल्लो, ही प्रॉमिस्ड विदीन 6 months वी वूड डू. आमचे प्रताप सिंग राणे मुख्यमंत्री आशिल्ले जेन्ना कप ऑर्गनायज करपाक, त्या वेळार बाय मार्गरेट आल्वा, प्रिया रंजन दासमुन्शी, and all of these people at that time had contributed, and primarily it was Montcruz who was always seen on the ground, on Fatorda grounds, and I believe today definitely the government needs to look into this demand, and we will also raise this issue. आमचे आदले काँग्रेस पक्षाचे आमदार तसेच गोंय राज्याचे स्पोर्ट्स मिनिस्टर बाब मॉन्टक्रूज हे आज भायर पडले, आनी माय हार्टफेल्ट कंडोलन्सीस तांच्या पुराय फॅमिलीक. आनी गोवा हॅज लॉस्ट अ लिडर जाणी हू वॉज नोन फॉर हीज स्पोर्ट्स कॉन्ट्रिब्युशन इन गोवा, जो गोंयान इंटरनॅशनल लेवलाचो स्टेडियम जो रिकॉर्ड टायमा भितर तांणी बांदलो, पंडीत जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम इन फातोर्डा. ते तांचें व्हडपण, कित्याक ते आमदार आशिल्ले बाणावले मतदारसंघांतल्यान, आनी तो तांणी स्टेडियम बांदलो फातोर्ड्या गांवान. सो आय थिंक दीस शोज हीज जेनरॉसिटी आनी तांचें स्पोर्ट्साच्या क्षेत्रान जें कंट्रिब्युशन आशिल्लें. म्हाका दिसता इट इज वन ऑफ द बेस्ट स्टेडियम्स गोवा हॅज एवर गॉट, आनी फर्स्ट इंटरनॅशनल टुर्नामेंटूय थंय 1989 जाल्लो. सो काँग्रेस पार्टी ग्रीव्स आनी हार्टफेल्ट कंडोलन्सीस टू हीज एंटायर फॅमिली. Montcruz was a founder and he built this ground. आयज आमकां PNG ग्राउंड म्हणल्यार मोंतक्रुजाचे उदगास येता, आनी वी प्रे हिल सोल रेस्ट इन पीस, तेजी फॅमिलीक हें दिवचें. मोंतक्रुजान हो ग्राउंड 7 months कंप्लीट केल्लो वेन ही वॉज अ स्पोर्ट्स मिनिस्टर, आनी फुटबॉलाचो ताका इतलो मोग आसलो. ग्राउंड दोनूय हेका केलो, फुटबॉल आनी क्रिकेटूय खेळपाक, बट आतां सद्याक आमी फुटबॉलूच खेळटा ह्या ग्राउंडाचेर. आनी तेंच्यांनी जें करून गेल्लें आसा ते आयज आमी सगळे फुटबॉलर एन्जॉय करतात. अशे विजनरीज आमचे लिडर म्हाका दिसता आनीक येवपाक जाय, आनी तेणें जें केल्लें विजन दाखयल्लें अशें आनीक बरें आमकां लेटस्ट इंटरनॅशनल फुटबॉल पिचीस करून दाखोवपाक जाय. सर, तुका दिसना ताणें बांदलो मोंतक्रुजान स्टेडियम, ताचें नांव बी घालचें अशें दिसता तुका? आमी रिक्वेस्ट करपाक जाता गव्हर्मेंटाशी, एज ही वॉज अ स्पोर्ट्स मिनिस्टर ऑल्सो, तेजे नांवान एटलिस्ट एक स्टँड या तेजे नांवान हो ग्राउंड, ग्राउंडाक तेजें नांव दिवचें म्हणून.
आमी रिक्वेस्ट करपाक एज अ GFA वी वील रिक्वेस्ट स्पोर्ट्स मिनिस्टर एंड हॉनरेबल चीफ मिनिस्टर. इट इज अ गव्हर्मेंट डिसिजन एंड ऑफ द डे बिकॉज दीस प्रॉपर्टी बिलॉंग्स इट शूड बी. तेणें जो बांदला ताका नांव दिवपाक अशें आमकां हें दिसता आनी गव्हर्मेंटान हेजेर पॉझिटिव्ह रिस्पॉन्स घेवन हें करपाक जाय. आदलो फुटबॉलाचो खेळा मंत्री आयज तो ह्या संवसाराक उतरला हें पळोवन आमकां जायतें दूख भोगता. कित्याक ताचो वावर केल्लो तो आयज आमच्या दोळ्या मुखार आसा. 1989 हो फातोडा PGM नेहरू स्टेडियम बांदून हाडलो आनी तेन्ना नेहरू गोल्ड कप जाल्ली. हो आमकां उगडास आसा आनी हो ताचो वावर केल्लो आयज गोंयांत एक बऱ्यांतलो बरो स्टेडियम आमकां आयज मेळ्ळो आसा. खरेंच आयज तो सोंपलो तें पळोवन आमकां खूब दूख भोगता. ते सुवातेर आमकां दुसरो जागो भरून हाडूंक येवचो ना. देवान ताका सगळींचें सूख फाव करूं आमी मागता. You see that the stadium was built within 6 months. It was something remarkable. We used to work here for 12 hours a day and look after each and every requirement. This hard work paid off. And he was able to get this up for the Nehru Cup, which started on the 19th of Goan football was seen a very big, has a very big depth to it, because with the building of the stadium, the whole Goan football scene was transformed, and Goa became a venue for international as well as national events. This stadium still today the centerpiece of football at any event that's organized. They said it is done. I hope the government at least now recognizes and names at least one stand on the main gate after Mr. Manpur. ओके सर. आज गोव्यान दोन अश्यो दुःखद घटना घडल्यो. एक फ्रीडम फायटर 92 वर्षांचे भैयासाहेब देसाई गेले. संपूर्ण आयुष्य ताणे देशासाठी समर्पित केले आणि शेवटपर्यंत तो देशप्रेमी अशा तरेन तो वावुरलो. इतले की निमाणे वचचे आदी ते जेन्ना वाचा वचपाक लागली तेव्हा ताणें निमाणे उद्गार काडले, भारत माता की जय. अशें 5 फावटी म्हटल्यार ताणें वाचा ताची केली. आज ताचें निधन जालां. थंय वचून तांच्या घरच्यांचें सांत्वन करता म्हणून दुसरी बातमी पावली की आमचे मित्र मॉन्तेक्रूज हे आज आमच्यांतल्यान गेले. मॉन्तेक्रूज आमदार म्हणून सुंदरशें काम केलां. ताच्या बरोबरीन विधानसभेन हांव बसला आनी विशेषतः फुटबॉल प्रेम आनी एकंदरीत खेळा संदर्भांतल्यो सुविधा निर्माण करपाक ताणें अथक अशे प्रयत्न केले. आमच्या मडगांवचें जे स्टेडियम आसा ते स्टेडियम रेकॉर्ड टायमान बांदून घेवपा खातीर सकाळ पासून 3 सांजपर्यंत त्या स्टेडियमचेर बसून रावपी असो आमदार असो मंत्री म्हणजे आमचो मॉन्तेक्रूज. ताका लागून मॉन्तेक्रूजाक हांवें आनी अनेकांनी ताची स्तुती केल्ली आनी आज जे आमच्यांतल्यान गेल्यात त्या वेळार ताचे ते सगळ्या कार्याचो उगडास येता. गोव्यासाठीय ते झगडले, झुजले आनी एका परेन ह्या दोनूय व्यक्ती अमर जाल्यो अशें म्हाका दिसता. त्यांच्या आत्म्याक परमेश्वरान शांती दिवची, सद्गती दिवची अशी प्रार्थना ह्या सुवातेर करता.